हांवें आयकलां ते दाबोळी एअरपोर्ट बंद जावपाचें आहा. तुमी कितें म्हणटा? दाबोली एअरपोर्ट बंद जावपाचें म्हणून हांवें कांय न्हू म्हटल्यार जेन्ना मोपा एअरपोर्ट जालो पळय न्हू तेन्नाच्यान हांव लोकांक सांगत आसा की हे पळय आसा पळय न्हू आमचे सरकारा भितर आमचे मिनिस्टर MLA पळय आसा हेंच्यांनी थंय मोपाक भरपूर जागे बिगे सगळे घेतलेले आसा न्हू आनी त्या लोकांचे पाड तांकां पयशे बिशे शेताचे बिताचे तांकां जॉब बी ते सगळे कांय करिना आनी त्या लोकांक फक्त बेश्टोन चुट्टीचो सोरोप दाखोवन दवरला आनी हो एअरपोर्ट बंद जातलो दाबोलीचो अशें म्हणून आमी पयलीं पासून हांव जाल्यार म्हाजे कितले तरी व्हिडियो आसले दाबोलीचो एअरपोर्ट बंद करपाक लागून हे सगळे आमचो दाबोलीचो आमदार आहा पळय तेजी नाटकां आसा तुमकां खबर आसा सोरोप आसता मरे सोरोप तसल्यांतलो तो सोरोप ताका कितें आसा तो एअरपोर्ट बंद करूंक जाय म्हणूनच तो फ्लायओवर करता ते कोळसो जाय तसो व्हरपाक जाय म्हणून एअरपोर्टाचे तांकां इतलें कित्याक पडलां तुका खबर ना एअरपोर्टाचे सगळे कामां बिमां करून घेता आनी आतां ते एअरपोर्टाक ते पळयना टॅक्सी स्टँड पळय आसलेलो ते बांदला येद्दे व्हडले करोडांनी पयशे मोडला पूण एकूय टॅक्सी थंय वयर रावपाक दिना कित्याक सगळे बेकार पयसो घातला तितलो पयसो खाल्ला मेल्यांनी हांगा वयर बोगद्यार न्ही बोगदा नेवीचे हे आसा मिलिटरीचे थंयसर कित्याक तो इतलो लाख 2 लाख स्क्वेअर मिटर जागो तांकां दिल्लो आसा ते नेवीवाल्यांक थंय कित्याक हाडिना हां थंय एंटार्क्टिकाय बी आसा ती नेवीवाल्यांकूय थंय धरा तांकां डायरेक्ट समुद्राचेरसून खंय जाता कितें जाता खंयसून हें जाता तांकां बरें क्लियर कट मेळटलें ते दाबोले कित्याक तांकां नेवीकारांक दिवपाक जाय कितें अशें करपाक जाय म्हणून म्हाका कांय कळना कितें आनी कित्याक तो म्हणजे अख्खे सावथाचे पोट्टो मारपाक सोदता हॉटेलकारांचे म्हणा टॅक्सीवाल्यांचे म्हणनाका मागीर बाजारकारांचे म्हणून सगळें कित्याक आनी जो लोक आतां हांव काणकोण रावता समज आनी हांगासून हांव मोपा वयतलें आनी मोपासून येतलें म्हणजे सबंद आदेश तुमी लोकांचो पिड्ड्यार करता जेका मोपा तिकीट मेळटा ताका मोपा देंवनी आनी जेका दाबोली देवपाक मेळटा ताका दाबोली देंवनी सगळी अरेंजमेंट करता कित्याक तुमकां जाणा पळय कॅप्टन विराटोन पळय न्हू जें उलयलां न्हू संसदाच्या भायर येवन ताका कितें तरी मेळ्ळें पत्रक मेळ्ळें म्हणून तो कॅप्टन विराटो उलयलो तो बेश्टो उलोवपाचो ना तो बेश्टो उलोवपाचो ना हांगासरलो आमदार आसा पळय तो कुस्क्यो मारपाक आनी कांय ना तो मारपाक कुस्क्यो आनी दाखोवपाक काय ना दाबोली वचना ताका आपल्या लोकांक सांबाळूंक जाय ते सरपंचाक बी सांबाळूंक जाय म्हणून ती नाटकां करता ते हायवे रोडान ती सगळी तेजी फार्मास बिर्मास ते जीम बीम सगळे मोडचे म्हणला म्हणून थंय तो फ्लायओवर करता म्हणजे तांकां तो वाचयता कित्याक 5-6 हजार लोकांची थंय तेणें नांवां घालून दिल्या त्या सरपंचान ताका ती नांवां घालून दिल्या आनी ताका लागून ताका सांबाळपाक ही सगळी तयारी करता आनी तेजो ब्लॅक मनी बी तो सांबाळटा आसतलो ताका लागून सगळें नाटक आसतलें आनी तो दाबोली बंद करता तो सांगता आमकां बंद करचो ना म्हणून पण तेजें नाटक आसा तो शुवर बंद करतलो ताका तेच जाय ताका बंद केल्लें जाय तो लोकांक जळोवपाक आनी कांय ना तेजो स्वार्थ म्हाका हांव एक म्हणटा की कॅप्टन विराटो जेन्ना उलयलो हो बेश्टे सांगता पेपर करूंक ना करूंक ना हांव त्या सिंगाक बेश्टो मेळपाक गेलो म्हाजे कित्याक आनी ते कॅप्टनाच्या हातीन लागला ते कितें खंय करार करता तुमी कितें करतात तुमी सगळें तुमी करता थंय पळय मरे आतां दाबोली ते फ्लायओवर जाल्या लोकांची घरां दारां मोडलीं पण ते नेवीचे कंपाउंड मोडून तांकां भितूर घे म्हणून सांगपाक ताका कपासतात ना ताका ती कपासतात ना ती कंपाउंड हरशीं खंय आसलेले कितले भायर येयले ते मोडून भितूर घेवंक जाय मरे ताका हां एकाच सायडीन मोडटा आनी दुसऱ्या सायडीन कित्याक मोडना ते कित्याक करिना ते करपाक नाका त्या नेवीकारांक खंय कितें तरी नाटक आसा तेजें स्मगलींग बिगलींग जाता म्हणून पळय फाटल्या वेळार तेजो बोवाळ जालो ते नेवीकार सगळे करून दितात म्हणून हें सगळें चल्लां आसतलें नेवीकारांक वाचोवपाक जाय बोगद्यार येद्दो व्हडलो जागो आसा हां आनी बेस्ट जागो आहा कितले पुर्तुगीज टायमा पासून तेंचो तो जागो आसा तांकां ह्या एअरपोर्टाचेर कित्याक हें करूंक जाय नेवीन कित्याक दिवंक जाय ते कित्याक दिवंक जाय म्हाका तूं सांग हां लोकांची वेवस्था तुमकां करपाची ना आनी आमकां खरें म्हणजे जाल्यार पाकिस्तान हांगा जम्मू काश्मीर वचून ही बॉर्डर आमी फुडें फुडें क्रॉस करूंक जाय हे लोक आमचोच बॉर्डर क्रॉस करतात अख्ख्या वास्कोन तूं पळयना सगळ्या कडेन ते लोकांनी आपले आपले सगळे हे केल्ले आसा आनी आमकां कांय ना कोण विचारिना तांकां आनी हो तितून हो नाक कसो सगळे पाड घालपाक आनी एअरपोर्ट जर बंद जालो न्हू अख्ख्या सावथाच्या लोकांनी न्हू अख्ख्या सावथाच्या लोकांनी उगडात दवर ताका खंय कितें करूंक जाय पळय ताका तो आमदार पळय आसा दाबोलीचो ताका कितें करूंक जाय तें करतले लोक ताणें सांबाळून रावंक जाय तो पळय झेत मारता आतां म्हणटा ना
मागीर भितूल्या भितूर पेपर करता सोरोप कसो हळू येवन डाच मारता तसल्यातलो जाला तो आनी कांय न्हू. एअरपोर्ट कितले तरी पयशे खर्च करून एअरपोर्ट बांदला आनी एअरपोर्टाची दशा बंद करतले अशें म्हणून कुजबूज आयकूंक येता. अजुनूय काम चालू आसा पळय, अजुनूय करोडो मोडीत आसा आनी मागीर केन्ना तरी अशी हें जाता हांगा बंद करपाची पाळी बंद करतले म्हणून उलयले जाता. हळू भितूरले भितूर पेपरां सगळे करता थंय कितें तरी नाटक चल्लां हेंचे. पयशे खावपाचे खायत आहा, करोडो पयशे मोडले आनी हे म्हणून देखावे केले, हे असले देखावे केले, हे सगळे अशे देखावे केले. काय करता ह्या पद्दत त्या प्रयत्न हे असले देखावे केले. गोवा विमानतळ आंतरराष्ट्रीय हवाई अड्डा अशें म्हणून हें करता. करोडो रुपया मोडटा, हांगा हें करता थंय तें करता चालू आसा. पूण मदीं वचून अशी कुजबूज आयकूंक येता. बिल्डींग दिसता ती पार्किंग म्हणून केली, येलो बिल्डींग दिसता ती पार्किंग एरिया म्हणून केली. सगळे जळामळा गाडी लायता, टॅक्सीवाल्यांनी बी थंय पार्किंग करचें अशें म्हणून सांगलेलें. पण आतां पळयत जाल्यार एक दीस सुद्दां थंय कोणें पार्किंग केलें म्हणून दिश्टी पडना. कळ्ळें न्हू. टॅक्सीवाल्यांक 4,000 मिटर 4,000 मिटर 11,000 12,000 केलो आनी 5 वर्साच्या वर्सा ताका रिन्यूवल म्हणून करचें पडटा, त्यो भानगडी करता. तरी सुद्दां हे टॅक्सीवाले ताका अभिनंदन करतात. थंय लज ना हांकां. बंद गोंयांचो प्रश्न आहा, फक्त एअरपोर्टा वयलो दाबोली एअरपोर्टाचो प्रश्न न्हू हो, सबंद गोंयाचो एअरपोर्टाचो प्रश्न आहा. आनी हे लोक आपल्या स्वार्थाक लागून थोडे टॅक्सीवाले वचोन तेजो जेणे हांकां फोणान घातला 4,000 मिटर 11,000 घातला तेजो अभिनंदन करता. त्या चोराच्या उलट्या बोंब्या. हळू हळू हांगासरले पळय एअरलायन आसा, मागीर दुसरे वेगवेगळे खंयचे खंयचे कंपनीचे प्लेन पळय हांगा देंवताले, तांकां हांगा देंवपाचें बंद केलां. हळू हळू मागीर कितें म्हणटले खबर आहा? ना ते एअरपोर्टाचे ज्यांचो बिझनस आहा तेच हांगा येवंक सोदिना. आमी कितें करतले? आपली हलकटपणां सांगचे ना, आमी कितें करतले? थोडे आहा हांगासर सगळे काबार करूंक उठल्या, आपली पोळी वाजून घेतली की जालें. आतां जर येवपाचेच जर प्लॅन हांगा बंद जाले जाल्यार फुडें करता कितें?